स्टेटमेंट केला की एकूच सरकारान दोन ॲप आहा म्हणटा. कितें कितें? दोन टॅक्सी ॲप आहा म्हणटा एका सरकारान. एका सरकारान दोन टॅक्सी ॲप आहा म्हणटा तो. एका सरकारान दोन टॅक्सी ॲप, म्हाका दिसता पळय, पयलीं आमी मातशी क्लियर दवरुया, परत फुकट जावं नाका. I am on record की एग्रिगेटर गरज आसा आनी काल म्हाका दिसता हावजांनी तोच डिस्कशन जाला की एग्रिगेटर जाय. गोवा मायल्स प्रायवेट कॉर्पोरेट म्हणून थोडे आमचे टॅक्सीवाले भाव म्हणटाले आमकां कम्फर्ट ना म्हणून. सो गोवा टॅक्सी समज ना जाल्यार हो म्हजो एप न्ही दुसरो गोवा टॅक्सी, गोवा आमचो गोवा मायल्स आसा समज तांकां नाका जाल्यार गोवा टॅक्सी एप आमी I T तर्फे, आमचे इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट तर्फे डेव्हलप करून तांकां दवरिल्लो आसा. त्या प्लॅटफॉर्मार ऑलरेडी थोड्यो गाडयो आयिल्ल्यो आसा. तांकां सांगलां, हो एप तुमीच चलया फ्री ऑफ कॉस्ट, तोच तुमी घेयात, तातूंत स्किमींग तुमीच काडा, एडिशनल ताजो रेव्हेन्यू येता तो तुमीच वापरा तुमच्या स्किमींग. हें आमी परत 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 सांगीत आसात, but issue is resistance to come on aggregator. आनी म्हाका दिसता Michael also is on board saying that aggregator गरज आसा. मागीर हॉटेला कडल्यान भायल्यान भायल्यांच्यान हॉटेलांनी सगळ्यो बारीक गजाली ज्यो आसा, that can be handled, but director of transport notified rate समज दिली आनी तोच एग्रिगेटराक सांगला, आनी कितें जाय? सो म्हाका दिसता we are giving every possible support to ensure that our taxi brothers, जे ट्रेडिशनल गोंयकार भाव आसात, तांचो धंदो तांच्याच कडेन उरचो, तांकां रेटूय सारकी मेळची, पण ट्रान्सपरन्सी थोडी आसची, जाच्या खातीर ट्युरिजमाक इफेक्ट जाता. हेच मागणी करून आमी हो एप काडून रेडी गोवा टॅक्सी म्हणून दवरिल्लो आसा. तो एप तातूंतल्यान सगळो इन्कम तांचो, कोण ड्रायव्हर कट ना, कोण काय ना, कॉर्पोरेट ना, काय ना. सो हो एप तांणी वापरचो हे. So there question is not of how many apps. As a government, we have kept one more app free of cost as a platform for them to use and take the income out of it. What is the reason the people are not, taxi people are not joining? म्हाका दिसता मुख्यमंत्री काल ऑलरेडी उलयला. I don't think I should be talking further. He is calling for a meeting. तेन्ना बाचाबाची जातली. We have to make them understand की technology you cannot avoid. Technology गरज आसाच. ती कशी घेवप आनी रेग्युलेट कशी करप हाजेर कितें विचार आसा जाल्यार बसून सॉर्ट आउट करपाक केन्ना जाय. मिटींग? सॉर्टेड. केन्ना मिटींग आपयल्या? म्हाका दिसता मुख्यमंत्री सांगला बिफोर 7th करतलो म्हणून सगळ्यांक घेवन. आमदारांनी, ऑपोजिशनांनी, रोलिंगांनी थोडे विचार आपले मांडिल्ले आसा आनी एखादी ते थोडे कितें बरें आसा, कितें वायट, ते चर्चेनूच सॉर्ट आउट जाता. Let us sit together and sort it out, but एग्रिगेटराचेर वापरप, टॅक्नॉलॉजी वापरप हें म्हत्वाचें.